11व्या जागराची आयज हांगसर सांगताच कसो रिस्पॉन्स आशिल्लो आनी कितले वांटेकार आशिल्ले. गोवा जागोर एसोसिएशन हाणें घडोवन हाडिल्ले हे 11व्या जागोर महोत्सवाक लगभग ज्यो संस्था ज्यो आसात ते जागोरी आसात तेंच्यांनी 2 दिसांच्या ह्या कार्यावळी भितर वांटेकार जाल्ले आशिल्ले. आनी तुमी एक नजर मारतात की हो माटो भरून सबंद दोशी बाजूनी एक रसिकजन मोठ्या संख्येन उपस्थित आशिल्ले आनी 2 दीस केन्ना हो जागोर सुरू जालो आनी केन्ना सोंपलो हें रसिकांक कळ्ळें सुद्दां ना. इतली ताकद आनी ही आद्य अशी ही परंपरा आमचे गोंयचें दायज जें आसा भुमिपुत्राची जी सांस्कृतीक जो मांड जो आसा ते मांड आज कशे तरेचे जागोर प्रस्तुत करता हें आजच्या तिसवाडीच्या आणि एकंदरीत विंगड वाठारांतल्यान सादर केल्ल्या ह्या जागरकारांनी दाखयलेलें आसा. हांव इतलेंच म्हणटलो ही परंपरा जी आसा अशी तिगून दवरपा खातीर आजचे मूळ संकल्पना जी आशिल्ली की प्रत्येक जागर एका छता सकयल येवचें, एका माटवान येवचें. ताजी पारंपारिकता जी आसा तुमी पळयतात की मल्लां मातयेची माची त्याच प्रमाणे सगळें कितें हांगसर उबारलेलें आसा तें निसर्गाक धरून आसा. निसर्गाची पुजा, निसर्गाची सेवा ही अत्यंत ह्या भूमिपुत्रांनी ह्या जागोरकारांनी आपले ताल, आपले सूर, आपले लय, आपल्या बोलींतल्यान आपलो एक सांस्कृतिक परंपरा व्यक्त करून आज ती एका पिढी कडेन दुसऱ्या पिढी कडेन पावत आसता आमी पळयतात. आनी म्हणूच आजचो जागोर हो खूप आज रंगत ताका आयली आनी असंख्य जे मान्यवर जे आयिल्ले आशिल्ले त्यांनी मान्यवरांनी सुद्दां ह्या जागराचो मनमुराद असो आस्वाद घेतिल्लो आसा. हांव सातेरी मूळ संस्थानाचे सगळे पदाधिकारी तांचे हांव मनापूर्वक अभिनंदन करता. कारण ज्या तरेन त्यांनी फाटलो 1.5 ते पावणे 2 म्हयने अविरतपणे रात्र दीस काम करून ही सगळी पारंपरिकता सजावट बरोवपा खातीर आणि राखपा खातीर जो कष्ट घेतले ते कष्टाक तोड ना आणि म्हणूनच त्यांच्या मनापासून कौतुक आणि सगळ्यांचे अभिनंदन. प्लस हे रसिक जन हांगा आयिल्ले आशिल्ले ज्यांनी आमकां बारीक सारीक आधार केल्लो आसा. कार्याध्यक्ष ह्या नात्यान हांव तेंचे सगळ्यांचे आभार व्यक्त करता आणि तुमचे सगळे पत्रकार बंधू ज्यांनी ह्या जागोर महोत्सवाची कीर्ती, महान कीर्ती जी आसा ती उंचेवल पावणे व्हरपा खातीर जो हातभार लायिल्लो आसा त्या बद्दल तुमचे सगळ्यांचे पत्रकारांचे हांव देव बरें करूं म्हणटा.